आयज दुसरो दीस आसा असेंब्ली सेशनाचो आनी पळयला तुमी काल कशें गव्हर्नर एड्रेसाच्या टायमार आमी एक डिमांड घातलेलो की बर्ज जो ट्रेजेडी जाल्लो आसा आरपोरा गांवांत हेज्या बाबतीन गव्हर्नरान उलोवपाचें मात हेज्या बाबतीन गव्हर्नरान तें उलोवंक ना आनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय रिपोर्ट्स आवट जावपाक जाय अशें आमी मागणी केल्ली पण आमकां उलयता म्हणून आमकां भायर घातले ऑपोजिशनाक सगळ्यांक भायर घातले आनी आयजूय आमचे तशेंच खर जो आवाज आसा जावं आमचे प्रश्न आसा बाकीचे इश्यूज जे आसा हे सगळे आमी घेतले मेनली आमी पळयता की गोंयान अनएम्प्लॉयमेंट हें वाडत चल्लेलें आसा लोकांक एम्प्लॉयमेंट सारकें मेळना जॉब्स जावं बिजनसीस वचून सारकें ना बिजनसीस आयज इफेक्ट जाल्ले आसा डिफरंट रिजन्स आसा सो हेज्या बाबतीनूय आमी हे प्रश्न आमी घालतले आमकां जाय की आमच्या तरणाट्यांक बरी कामां धंदे मेळ्ळे पण हो सरकार जो आसा हो सरकार भायल्यांचो जाल्लो आसा दिल्ली लॉबीज जी आसा त्यो येवन हांगा आपणाची हुकुमशाही करता आनी हांकां पूर्ण सपोर्ट BJP सरकार दिता सो आयज परत एकदां गोंयकारांचो आवाज घेवन आमी विधानसभेन आमचो मुद्दे मांडटले आनी हे कशे मुद्दे सोल्युशन हाडपाचे हेजेर डिमांड करतले.